तो संवसारभर मनयतात हो दीस आनी रेड क्रॉस तुमकां खबर आसा इज ह्युमॅनिटेरियन ऑर्गनायझेशन ते गरजेवंतां खातीर लोकां खातीर झडटा इवन ड्युरिंग डिजास्टर्स दीस ऑर्गनायझेशन स्प्रिंग्स इनटू एक्शन गेल्या फावटी तांणी दीस ऑर्गनायझेशन हॅज डन अ लॉट ऑफ वर्क ड्युरिंग कोविड डिजास्टर ऑल्सो आणि खूप पेशंटांक हॉस्पिटलांक हेल्प केल्या. सो आज जे फाउंडर आसात तांच्या तस्विरेक सुरवातेक सरांनी हार घालून आयच्या दिसाचे सुरवात करची अशें हांव तांचे कडेन मागता. देव बरें करूं सर. आज आमचे मदीं आमचे चेअरमॅन गौरीश बाब दोन सर आसात. तेच बरोबर आमचे वायस चेअरमॅन मंगलीश पैरायकर हेय बी आसात. आनी आतां आमी एक ल्हानशें एक आय चेकअप कॅम्प केला आनी ताचें आतां इनॉग्रेशन जातलें. हांव सगळ्या जीएमसीच्या डॉक्टरांक कडेन मागता की तांणी वेळीर येवन पार्टिसिपेट जावचें. Join us. Mask are long photos is separate. खूप झाला सर खूप या कमेंट्स करता. तुमच्या पैकी एक कोण येऊ कम somebody from the audience you have two line एक line म्हणजे तुझ्या उद्या सगळ्या उद्या हो थँक यू हांव मागता आमचे वायस चेअरपर्सन मंगलीश बाब तांचे कडेन दोन उतरां उलोवची. इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी ही गोंयचो फांटो हो एक इंटरनॅशनल NGOचो भाग जावन आसा. जॉन हेनरी ड्युरान हांणी सुरू केल्ले एक मानव उपयोगी लोकांक सेवा करपाचें एक सेवाभावी संस्था ही. आनी ह्या संस्थे मार्फत आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प त्या भायर आय कॅम्प्स फिजिकल चेकअप अशे जायत्यो घडामोडी आमी हांगा घडोवन हाडटात. त्या भायर फर्स्ट एड कॅम्प्स ट्रेनिंग दितात
भुरग्यांक दितात, स्कुलान दितात, कॉलेजान दितात आणि हाज्या वरवीं कितें जाता की ते लोकांक पावूंक शकता, आकांताच्या वेळार लोकांक ते सहाय दिवंक शकता. त्याच बरोबर खुबश्या हॉटेलांनी जावं आस्थापनांनी, इंडस्ट्रियल आस्थापनांनी तांकां तांच्या लोकांक फर्स्ट एडाची म्हायती दितात, ताची ट्रेनिंग दितात. कित्याक तर एक्सिडेंट हे केन्ना सांगून येनात आनी जेन्ना जाता तेन्ना म्हऱ्यांत जर कोणूय आसत जाल्यार त्या मनशाचो जीव वाचूंक शकता. तर त्या खातीर हो वावर रेड क्रॉस सोसायटी घडोवन हाडटा. आमच्या प्रत्येक तालुक्यान ब्रांचीज आसा, थंय व्हॉलंटियर्स आसा, ते आपापले ट्रेनिंग काम करीत आसा. मेजर म्हणजे आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प घडोवन हाडिल्ले आसा. तर ह्या सगळ्या ह्यो सगळ्यो जर गोश्टी जर पळयत जाल्यार आमकां लोकांचोय तातूंत हातभार लागता आनी तुमचो सगळ्यांचो हातभार ताका लागिल्लो आसा. आनी चड करून दोतोरांचो तांचे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे उपकार आसा आमचेर हे सगळें करपा फाटल्यान. तर हांगा सगळे तुमी कोण कोण आयिल्ले आसा ते मिडिया आनी आमचे आज कोण पळय सेवा घेवपाक हांगा आयिल्ले आसा तांकां सगळ्यांचें स्वागत करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं मंगेश बाब. हांव आतां मागता आमचे चेअरमॅन सरा कडेन, गवळी तोंड सरा कडेन ताणें 2 उतरां उलोवची. Vice Chairman Mangish Bob, Secretary General John Aguiar, Dr. from Goa Medical College. Let me speak in English, it's better. No problem. And my dear friends and colleagues in Red Cross. Today is World Red Cross Day, 8th May, which is the national theme is keeping humanity alive. Every year we get a theme from Indian Red Cross Society, and keeping humanity alive is one of the most important and essential. आज खरीच गरज आसा ह्युमॅनिटीची. हो जसो मंगेश बाबान सांगला, जीन डोनाल्डाचो आज जन्मदीस 8 मे 1828. He was born, a Swiss national, a social activist, a businessman, who thought that we need to do such an organization. And then it was named as International Committee of Full Red Cross Society, and then it was changed as International Red Cross. And in India we started somewhere in 1948, sorry. And till date we have got about more than 700 branches. With all the states we have been present, Union Territory we are present. आणि गोंय जरी ल्हान, we do sustainable आणि भरपूर प्रोजेक्ट करता which are not known to many of you. आज तुमकां मुद्दम सांगीचे उत्सीत दिसता. कोविडच्या टायमान जे आमी जो 24/7 म्हटल्यार जाता, we were all there. And right from the lockout, जेन्ना बंद जाल्ले, आमी जवळ 3,500 लोकांक, स्पेशली नॉन गोवन्स जे फाटल्यान उरलेले, घरा वचूंक मेळनाशिल्ले, तांकां अख्ख्याक रेशन, जितले 15 दिसाचे रेशन लागता तिगे सगळे रेशन व्हरून आमी तांचे दारान पावयले. थँक्स टू अदर NGOs, म्हणजे रेड क्रॉस, रोटरीज, माय लायन, JCs आनी बाकीचे रोट्रॅक्टर्स, जे आमकां जरी आमी बॉक्सीस केले पण तांचे पर्यंत पावपाक जाय. So they were the source. तशेंच आमी थ्रू इंडियन आमचे हेडक्वॉर्टर्स न्यू दिल्ली, आमकां एम्बेसींतल्यान मेसेज आयली that there was a pregnant lady somewhere from Ukraine who was there in Arambol. 8 महिन्याची प्रेग्नंट. there was no communication, roads were closed, वचूंक मेळना, भायर भोवंक मेळना. Thanks to our volunteers, Rio, Sachin and Alka, during those times, आमचे एम्ब्युलन्सीस वचून तांकां सोदून काडून आमचे विथ पेडनेम ब्रांच दे could identify. आजिलोन व्हरून तिका she had not seen the doctor for 2 months. After 6.5 months pregnancy, she had not gone to see the doctor. Although every month you need to go. तिका व्हरून सोनोग्राफी करून सगळे देन ट्रिटमेंट
टॉक्सिक गुळ्यो बाकीच्यो इंजेक्शनां गुळ्यो विटामिनच्यो आयनच्यो दिवन वी सेंड हर बॅक. वी गॉट हर कम्युनिकेटेड टू हर कंट्री फोनाचेर आनी दे वर सो हॅपी. आनी 9व्या म्हयन्याची परती डिलिव्हरी आमीच केली तिच्या आजीलो. सो वी कूड हेल्प दॅट लेडी. ती घरांतल्यान भायर सरूंक शिकनासली. दीस वॉज ओनली पॉसिबल बिकॉज ऑफ रेड क्रॉस. तशेंच एक जर्मनींतलो जाणटो मनीस हांगा एक केरलायट इंडियन लेडी बरोबर हांगा रावतालो. तिची चली परती परती फोन करताली आमकां, कितें जालें पप्पाक पळयात मातशें प्लीज बिफोर. स्टील वी कूड नो एड्रेस. आमकां फक्त लोकेशन सांगिल्लें सांगोळडा खंय तरी म्हणून. आमी ताजो फोटो मागलो बापायचो आनी बापायचो फोटो घेवन सगळ्याक आमी भोंवपाक लागले पंचायतीन आनी थंय. ताचे सांगलें हय एका घरांत खंय तरी राविल्लो पळयला म्हणून. आमी सोदून गेलो. पयलो हो बेडार पडलेलो सीक आहा आनी ती बायल केरलायट ताज्या बरोबर आहा तो जर्मन दादल्या बरोबर. आनी तो ही मस्ट बी समवेर इन 80 to 84 years of age. मागीर आमी व्हिडिओ कॉलिंग केल्यान चलयेक दाखयलें दॅट हियर इज अ पापा अलायव बट ही इज ऑन बेड. आनी तो आल्जिमेर जाल्ली ताका ही कुडंट स्पीक एंड असो ट्रेमर्स जाताले ताका. सो एटलीस्ट द डॉटर कुड सी दॅट ओल्ड फादर देर. सो हियर this is the role what we play. We don't tell people, but we do lot of things silently. Anga तशेंच international federation कडल्यान we got about 4.5 crore rupees during after COVID. So what we thought is I am also on the committee in New Delhi. And we will give ambulances, blood vehicles and everything. So 40 ambulances were brought and they were assured that each state looking at the size will get one or two. Maharashtra 2 दिलो, Karnataka 2 दिलो, full cardiac ambulance. Each was costing about 35 lakhs. But since I was there on committee, आमकां गोंयान अलॉट एकूच केलें. I said no, you are going to create 5 आनी 2 districts आसा, hospitals आसा, people are there, remote areas आसा. So I could manage to get 2. Thanks to Red Cross that we have given 1 to Azilo and 1 we have given to South Goa District Hospital. Both are given to government because it has to go to the people. If तुमकां आमच्या खातीर न्ही लोकांक वाचोवपा खातीर we could do. I was lucky enough to become a governor of Rotary in 21-22. And then the governor said you have some funds, Melta foundations. We could set up a cardiac unit in Azilo. We spent about 35 lakhs rupees. We bought a TMT machine. We have bought a colored Doppler, one of its kind. Thanks to Guru Prasad who could guide us and Michelle. Dr. Michelle Vegas. And तशेंच we could set up a full NICU's equipment there inside your GMC worth almost 85 lakhs rupees during that time. We have put all those incubators, warmers. You can have a look. Now the stickers are missing thanks to I don't know whom to thank, but our plate, nameplate, everything was there in GMC. But what we believe is to just do करप आनी आमचे काम जालें. म्हणजे दिवप लोकां पर्यंत तरी पावप, लोकांक खंय तरी वाचोवंक शकता आमी, कोणाचें तरी बरें जाता. आनी देर आर लॉट ऑफ थिंग्स दॅट वी ऑल्सो एसिस्ट. केन्नाय दुबय, कुवेट, त्या मिडल इस्टांतल्यान आमकां ते कोणाक लीव जाय, कोणाक एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीव, कोणाची आवय बरी नासता, कोणाक बापूय बरो आसता, दे वूड लायक टू रीचेक कन्फर्म फ्रॉम रेड क्रॉस whether this leave is really required, ते खरीच ती बरी ना. So what we have to do is आमचो ऑफिसर वता ताजे घरा ताजे वचून पळयता खरी जावं, then we certify. अशें न्ही की आमी बेश्टी सर्टिफिकेट दिता. That we certify, we even enclose the photograph sometimes and ask. It is very easy because it's through email. So what we do is email that time बाबा खरीच ताजी आवय बरी ना, so his leave is required because he is the only son, or ताका आवय पळोवंक जाय and he has to come back to see. So all those small things. आणि मांगडीज बाबांनी ते म्हणलेले आम्ही फर्स्ट एड कोर्सेस करता. व्हॉट वी डू इज आमचे वी डू मोरली अबाउट कदंबा बस ड्रायव्हर्स नाव, कदंबा क्लिनर्स, बिकॉज एनीथिंग कॅन हॅपन. अ स्मॉल CPR कॅन सेव अ लायफ. कळ्ळें न्ही. म्हणटकीच कोणाक स्नेक बायट जाता, खंय एक्सिडेंट जाता, कितें फर्स्ट एड करपाक जाय पयलीं तेन्ना रस्त्यार. सो दॅट्स द रिजन वी ट्राय अँड मोटिवेट पीपल इन ऑल गव्हर्मेंट ऑफिसेस, कॉर्पोरेट ऑफिसेस, इंडस्ट्रियल हाऊसेस, हॉटेल्स. बाबा तुम्ही थोडे तरी लोकांक आमचो फर्स्ट एड कोर्सीस शिकयात. अँड माय फ्रँक ओपिनियन थ्रू दीस मिडिया, प्रत्येक घरान एक फर्स्ट एड जाल्लो भुरगो किंवा बायल मनीस किंवा चली भुरगें आसचें, वेर दे कॅन सेव देयर ओन फॅमिली ड्युरिंग द क्रायसीस, or neighbors or friends or anywhere in the workplace they are around. So that's my sincere appeal. We do first aid courses here. It's a small course.
and but it's very essential for a life. केन्ना एज्युकेशन आनी शिकल्यान केन्ना पिड्यार जायना काय वायटी येना कळम येना कांय ना. सो इट्स ऑलवेज देर विदीन यू. मनशान सदांच शिकत रावचें. हांव म्हज्या एजीक सुद्दां आज सुद्दां शिकता. खंय गेलो जाल्यार तुज्या कडल्यान शिकता, लोकां कडल्यान शिकता. लर्निंग इज अन ऑनगोईंग एक्सरसाइज. सो आयच्या दिसा आज मेच्या दिसा तुमी सगळ्यांक परबी दिता. तुमी बऱ्या सर्जरीन आयले. आज ब्लड डोनेशन ड्रायव्ह चालू आसतल्यो आनी हेल्थ चेकअपूय आसा. सो वेरियस आमचे ब्रांचीस आसा फोंडा, वास्को, मारगांव. सो ऑल डिफरंट एक्टिविटीज आर गोइंग ऑन देर. सो आय वूड रिक्वेस्ट सगळ्यांनी हाजो लाभ घेवचो. थँक यू. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं चेअरमॅन सर. फायनली आय टू प्रपोज अ वोट ऑफ थँक्स. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली गोवा मेडिकल कॉलेज, डॉक्टर विवेक, डॉक्टर दिप्ती आनी बाकीचे सगळे स्टाफ आनी सगळ्यांक तुमकां स्पेशली प्रेस, मेंबर्स ऑफ प्रेस जे हांगा आयले मुद्दम कवर करपाक, तांचे देव बरें करूं. थँक्यू. सचिन ताचे पयलीं एक frame with people that are, I mean, you can buy anything, huh? The numbers is there. But it's 84. I will pick from my side. And you can track the other let's see. I can track the computer. Vivek the one. Yes. Running over. बसा एक एक महिना पळयता. अशें करून बस. खुर्ची अशी कर. नांव बरें आहा. बस रे. तूं नांव बरें. नांव बरें तें. दोन ह्या आयला आतां धाडटा वय. यो.
येणार